दर्या चोयल म्हणटरी ऑटोमॅटीक खुशालकाय येता. आयज आमी येयले पालोलें कॅफे सिल्वर स्टार दाखोवपा सायमना गेले ब्युटिफूल रूम्स जे तेगे कॅफे उंच आहाय आनी तेगेले जेवण टेस्ट करपाक, which was really nice. हांवें फकत जेवणा खबरो आयकलोल्यो, बट इपाट जेन हांव सारको हॅपी जालो. आडसरां हात घायल्लो हें तेगे उंच रूम आहाय थिंगा आहाय आडसरां, पूण बरें जायना न्हू लोकां थिंग येयलो आहा, कित्याक लॉस कोन्न घेवपा जाय बिश्टी फुक्याकू. स्पेशल सेटअप केला आमकां. सगळे टेबला सरावंडींग वात गायले हार्ट शेपान. टेबलाचे दोन बुके धरले, हार्टा एरो गायला. हे सगळे फकत क्रिस्यान्या लागून. आतां रातीको कितें रांदीत तूं? नुस्तें फ्रेश येयला कितें आहा? मुगे तकली बाजवता पुलो. सद्या इन प्रोसेस आहा setup. Is that your heart which I pierced? Which you always pierce. Babe. Babe. Shoot काबार करून आत्तां पावलें. How are you feeling? Very tired, but I was very happy with my tummy being happy, my happy. God, I ate so much. And the drinks also were so good. हे सगळी बेली केन्ना बंद करपा रे. गुड मॉर्निंग मा बेटो. Morning. कैसा व्यू? Too good. One view बेटा. बेसिकली आम आख्खो रूम निवळ केला. कजेश हाडला तेंगे डेकोरेशन्स आसतले. हेंच बुशोक पॅकिंग कोता डेकोरेशन्स कोन. We have a little bit of shoot left आनी मागीर आमी वयतली घरा. 2 hours of dressing up by Chrisenia. आम भायर सरता. 2 hours? हांव एक टी शर्ट घायला सिंपल, तेजे न्हेसो 2 वरां लागोली. It's putting sunscreen. Breakfast on the beach. Beach के बीचों. How are you feeling? Very nice. क्रिसेने all set आहा भायर वचपा, बट ते न्हांवपा ना कित्याक तेका आंगाचेर रॅश येता. सो दर्या न्हांवता तो फकत हांव. आतां क्वेश्चन आहा. बोटिंग मजा. हय, तेका कायाकिंग करपा जाय खंय, and the owner knows everybody, so तो हेल्प करता आमकां to find good rates. Early morning तेणें आमकां बन्स आनी भाजी पाव घेवन येयला. वाव. We are in Palolem Beach at Silver Star and Eldon is eating bhaji pav. तेगे favorite. मुगे फेवरेट, मुगे ब्रेकफास्ट जो म्हाका सदां जाय सकाळीचो, तें बी मुखार बीच आनी ही भाजी, हो म्हज्यान फिलींग डिस्क्रायब करपा येना. डिस्क्रायब फकत हांव डायरेक्ट खाता आतां. आतां मुगे टायम न्हांवपा वचपाचो. बुशू कांय न्हांवना. Okay, see you after a short swim. तो केदोसो रावलेलो न्हांवपा वचपाचें तेका कुटकुटायचो. So cute his, my God. हातान गुंतलो चोयतलो वी करतलो चोय हांव. पलट, अरे पलट, चोयला पलटा, ये पलटा देखा. I know my husband very well. By the time he goes for a shower, which is far away, I'm going to enjoy my drink. राती येयल्ली आमी आनी आतां आमगे वचपा टायम जाला. सगळें शूट काबार जालें. डिफिकल्ट जाता हिंगसो सोण वचपाक कित्याक व्यू हितू बरा, रूम हितू बरा, सायमनागे hospitality was too good, comforting आहा. सोण वचपा बेजार येता, बट कितें करूं, वचपा जाय. नेक्स्ट टायम आमी शुवर येतोली. क्रिस्याने ऑलरेडी प्लॅन करून दवरला हिंग येवपा आनी आमगे फ्रेंड्साकूय हाडपा. सो भायर सर आतां. चिकू आफ्टर, चिकू आफ्टर रूट कनाल.